नमस्कार, हाँ विकास भगत। शेनवार 5 तारखे चांदोरच्या या पवित्र वाठारांत आमी एक अनेक जनजागृतीचो कार्यक्रम आणि मागण्याचो कार्यक्रम करपाचे आसात आणि हो मागण्याचो कार्यक्रम सांजेच्या 7 वरांचेर चांदोर या वाठारांत जातो आणि त्याचबरोबर ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान चंद्रपूर म्हणल्यार चांदोरचो पुराय इतिहास आमकां आमचे हिस्टोरियन इतिहास तज्ञ गोंयचे श्री प्रज्ञा साखरदांडे आमकां पुराय माहिती दितले चंद्रपुराची। तसोच त्याच दिसाक आमची संस्कृतीचो एक कार्यक्रम जातलो। ताजे उपरांत कोशा खातीर खासा बरयल्ली आमची एक स्क्रिप्ट प्ले त्या वेळार आमी सादर करतले। ताजे उपरांत आमी मागण्याचो म्हणजे ह्या कोशा खातीर ह्या कोशान जो भयंकर कोशासूर तयार झाला आमी सगळे सरकारी यंत्रणे कडेन वचून आवाज केलो, न्यायपालिके कडेन गेले, सगळे कडेन गेले, पण आमचे मागणे आयकपाक कोणूच ना। शेवटाक आमकां अशें दिसपाक लागलें की सरकार कान मनार घेना, तेन्ना आमी खंय तरी आमच्या पुर्वजांक आमच्या दायजाक आमी उलो मारपाचो एक कार्यक्रम दवरला आनी हें सगळें आमी तांचे कडेन सोंपयतले। हाजो बरे वायटाचो परिणाम हो ताणेंच दिवचो आनी हे जो कोशा खातीर जे पूण फुडें सरला तांकां बरी बुद्धी आनी बरें ज्ञान ते आमच्या पुर्वजांक दिवचें आनी तेणी हो कोळसो बंद करचो।